नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पहलगाम दहशतवादी हल्ल्याच्या पयल्या वर्सपुर्ती निमतान पिडितांक श्रद्धांजली ओपली. एका सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपतींनी म्हणलां की त्या घृणास्पद कृत्यांत निश्पाप जिवांचें जाल्लें दुखद नुकसान आमच्या सामुहीक स्मृतींत कायमचें कोरलां. राष्ट्रपतींनी अधोरेखीत केलें की देश सगळेकडे आनी सगळ्या तरेच्या दहशतवादाचो पराभव करपाच्या निर्धारांत दृढ आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की देश खंयच्याच प्रकारच्या दहशतवादा मुखार केन्नाच झुकचो ना आनी दहशतवाद्यांचें घृणास्पद कार्य केन्नाच यशस्वी जावचें ना. भारत दुख्खांत आनी दृढ निश्चयात एकजूट आसा. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आनी गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हणलें की दहशतवाद हो मानवतेचो सगळ्यांत व्हड दुस्मान आनी तांणी नागरिकांक ताच्या विरोधात उबे रावपाचें आवाहन केलें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ह्या दहशतवादी हल्ल्यांत प्राण वगडायिल्ल्या पिडितांक श्रद्धांजली ओपली. आयज आमी संवसारीक धर्तरी दीस मनयतात. हो दीस धर्तरेकडेन आशिल्ले आमचे कर्तव्य नदरेक हाडून दिता. जानेवारी 2020 वर्सा आमच्या CAPF वरवीं देशभरांत मळ्यांची मोहीम हातांत घेवपाचें थारायिल्लें हें सांगपाक उमेद जाता. ह्या मिशनांतल्यान सगळ्या 7 CAPFांनी वट्ट 9.69 लाख कर्मचाऱ्यांच्या बळग्यान फाटल्या 6 वर्सांत 7 कोटी रोपां लायलीं, जाका लागून पृथ्वी कांय प्रमाणांत तरी पाचवी जाल्या. आयज आमी संवसारीक पृथ्वी दीस मनयतात. जानेवारी 2020 वर्सा MHAन आमच्या CAPF वरवीं देशभरांत मळ्यांची मोहीम सुरू केली. आमचे धर्तरेकडेन आशिल्लें कर्तव्य आमी पाळुया अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हणलां. काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या बद्दल केल्ल्या कथीत अपमानजनक वक्तव्याच्या निशेधार्थ भाजपाची ज्येष्ठ फुडारी निर्मला सीतारामन, किरेन रिजिजू, अर्जुन राम मेघवाल आनी अरुण सिंग हांच्या सयत एका शिष्टमंडळान आयज वेंचणूक आयोगाची भेट घेतली. शिष्टमंडळान आयोगाकडे कडक कारवायेची मागणी केली आनी काँग्रेस अध्यक्षांक हे विशीं देशाची माफी मागपाक सांगलें. बसके उपरांत प्रसारमाध्यमांकडेन उलयतना रिजिजू हांणी म्हणलें की शिष्टमंडळान आयोगाक सांगलां की देशांतलो खंयचोच राजकीय पक्ष अशी भाशा वापरता तर ते लोकशाही विरोधातलें एक घृणास्पद कृत्य आसा आनी ते कितलेशेय तरेन लोकशाहीक दुबळें करता. शिष्टमंडळान मल्लिकार्जुन खरगेचेर कडक कारवाय करपाची मागणी केली आनी वेंचणूक आयोगान योग्य ती कारवाय करपाचें आश्वासन दिलें अशें तांणी सांगलें. देश का प्रधानमंत्री दुनिया में एक बहुत मजबूत नेता, लोकतंत्र का प्रतीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मानते हैं. हमने कमीशन को रिक्वेस्ट किए हैं कि देश का कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर इस तरह का भाषा का प्रयोग करेंगे सख्ती से सख्ती कार्रवाई किया जाए. और हमने ये भी मांग किया है कि मल्लिकार्जुन खरगे जी पूरा देश के लोगों से माफी मांगे. मजगती भाजप फुडारी आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हणलें की काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षासारक्या म्हत्वाच्या व्यक्तीन अशा निंदनीय शब्दांत वक्तव्य केल्ल्याचें शिष्टमंडळान आयोगाच्या निदर्शनाक हाडलें. काँग्रेसीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या विरोधात परत परत अपमानास्पद भाशा वापरपाचो एक नमुनोच दाखयला अशें तांणी म्हळें. Today we appeared before the full commission to bring to the notice of the commission that no less a person than the president of the Congress party and the leader of the opposition in Rajya Sabha chose to call the Prime Minister a terrorist. It has been a pattern in the Congress party that they use chose an abusive language against the Prime Minister. So we've requested the commission to take this in all its seriousness and act firmly and sternly. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदा खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यक, वृत्तवाचक, CG ऑपरेटर पदा खातीर इत्सूक उमेदवार 30 एप्रिल 2026 मेरेन अर्ज करूं शकतात. तशेंच आकाशवाणी पणजी न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर नैमित्तीक पदा खातीर तात्पुरत्या करारा खातीर अर्ज मागयता. अर्ज करपाक निमाणी तारीख 17 मे आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत दिल्लीत उश्णतायेच्या ल्हारांची शक्यताय उक्तायल्या आनी येल्लो अलर्ट जारी केला. हवामान विभागान हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आनी छत्तीसगड ह्या राज्यांनीय फुडल्या 2 दिसांत उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थिती निर्माण जातली असो अदमास उक्तायला. भारत आनी दक्षिण आफ्रिका मदल्या 5 खेळां माळेंतलो तिसरो T20 आंतरराष्ट्रीय खेळ आज रातीं जोहान्सबर्गांत 9:30 सुरू जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.